भगवंत कुरसाचे कुरवीन निवार आमका आमच्या देवा आमच्या दुस्पनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरी एक बरी कबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरी ती गर्भेस झाली. नमान मोरी एक कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मोरी एक देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोमियाची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे दिसाव. नमान मरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवासो पूत मुनी झालो आणि आमचे मध्ये जियलो. नमान मरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझी सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाची माये आम्हा पासोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फाव जाऊच्या खातीर प्रार्थुया. येसूया बुढव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा झाल्या ताज्या कष्टान आणि क्रुसा वरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणानी होत म्हणून आम्ही मागताव त्यास ख्रिस्तांच्या सोम्या मरीफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोलव्या मुझ्या राखण्या सर्गीच्या दयेन माका दिलाय तुझ्या तबेन मुझी मोत उजवाडाय माका राग सांभाळ आणि सलय आमेन. ख्रिस्त ते मोगाच्या भावन आणि बहिणीनो आयसो विशय जावन आसा किर्तन 18 वळ 30 आणि 5. तुवें तुझ्या तारणाची डाल म्हाका दिल्याय तुझ्या उजव्या हातान म्हाका सांभाळला तुझ्या कुमकेन म्हाका वर्तें केला. ख्रिस्त तई मोगाच्या न्हू हे किर्तनाच्या भागांत दावीद राय देवाक होगोळसून म्हणटा तुवें म्हाका दिल्ले सर वस्तू तुजे तावनस जावन आसा सोम्या म्हजे म्हणलें कितें सना सकड तुजे तावनस म्हाका मेळलेलें त्या देखून हांव तुका काळसान तावन अर्घां दिता. समेलसो दुसरो ग्रंथ अध्याय 22 वळ 2-7 म्हणसर दावीद राय सरस्वराक वाकाडून हेंस सांगता ते किर्तना सांगिल्लीं उतरां आमकां आयकूंक मेळटात. सर्वेस्वर म्हजें खडप तो म्हणटा म्हजें खोटें म्हजें म्हजो सडवंदार ताचे थंय हांव घेता आसरो म्हजो तारक हिंसांतलो म्हाका तो राखता सरस्वराक सुती फावो म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता मोरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो विनाशाचें आवर म्हजेर आयलें मोरणाचें पास म्हजे मुखार आसलें म्हज्या आकांतांत हांवें सर्वेस्वराक उलो मारलो आपल्या मंदिरांत पावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो हें ताचें किर्तन जावन आसा मोगाचें न्हू. आयच्या किर्तनांत दावीद राय म्हणटा तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा उजवो हात खेदाळे बळादीक हात जावन आसा मोगाचें न्हू. उजव्या हातांत तूं म्हाका सांबाळटाय म्हळ्यार खरो जावन तूं बळादीक देव जावन आसाय आनी तुवें म्हाका हर एका वस्तू धावन तुवें म्हाका सांबाळलाय तुवें म्हाका एका ढाल
म्हणल्या परी म्हजे तुवें संरक्षण केलाय म्हूण सांगता. ढाल खंयच्या गरजेक येता? ढाल एका सोल्जराच्या हातांत आसता. जावं दी तलवारीचे मार, भाल्याचे मार, या तिराचे मार जावं दी, खेदाळे खंय जावं येता जाल्यार तो आपणाक त्या ढाला मारिफात बचाव करता. सर्वेस बोराकस आपणाचे ढाल केल्लो म्हणून सांगता दावीद राय, तूंच म्हजे ढाल, म्हाका हर एका रितींत तूं म्हाका राखताय म्हणटा. दावीद खरोस जाणा आसलो तो कितें जावन आसलो, देवान ताका कशें वर्तो केलो, कशें ताका हर एका अनवरांतले राखले, तें दावीदाक गोत्तो आसलें. केदळा समवेल दावीद रायाक माकूंक म्हणून ताच्या घरा वयता, जेसेच्या घरा वयता. तेदळा तो आपणाच्या घरा नातुल्लो, तो निमाणो पूत, खंयच्या की काम असो न्हय म्हणल्या परी ताका बोकऱ्यांक सोरोंक म्हणून धाडिल्ले. जेसेचे सात पूत ताच्या संगाता आसले. समवेल आयिल्ल्या वेळार हे सात पुतांक एकल्या फाटल्यान एकल्याक मुखार तो धाडटा. एकल्या फाटल्यान एकले बळादीक बळवंत ते दिसतले जाल्यार देवान तांकां विसुना. ताच्या बदलेक दावीद रायाक एक भुरग्याक देवान जेजून विंसले. देवान विंसले ताका दावीद रायाक राय करच्या खातीर. तो जाणा आसलो एक किरकोळ गोवळ्याक देवान रायपणाचो मुकुट दिला म्हणून. आनी कशें देवान ताका राखलें, सुरवेर तावनस गोलायत बळिश्ट मनशाच्या फिलिस्टायनाच्या विरोध ताका झुजा जाय पडलें. केवल पांच पातर वर्ण तो देवाच्या नांवान तो गेलो आनी दावीद रायान गोलायताक जिशी मारले. वही मोगाचे न हे मारन पाटी येत आसतना कितें जालें? स्त्रियां गायन करूंक लागलीं. सावलान हजारांनी लोकांक मारले आनी दावीद रायान 10,000 लोकांक मारले म्हणून तांणी गायन केल्ल्या वेळार सुरू जालो सावला थंय मोसोर. तो मोसोर इतलो वर्तो जालो की सावल घडये घडये दावीदाक जिवेशी मारचें कशें म्हणून पळोवन आसलो. एक फावटी दावीद ताची पिरलूक वाजोवन आसता आसतना ताणें आपणाचो भालो खाण दावीदा वयर उडयलो जाल्यार देवान ताका राखले. हर एका संगतींत देवान ताका ढाल म्हणल्या परी राखवण ताची केली, सुरक्षीत ताका राखले. त्या देखून दावीद राय उद्धार देवाच्या उद्धारपणाक मानवन तो म्हणटा सर्वेश्वरा, तुवें तुज्या तारणाचे ढाल म्हाका दिला आनी तुज्या उजव्या हातान म्हाका वर्तें केलां. वही मोगाच्या न खंडी जावन कशें दावीदाक देवान राखलें, तशेंच हर एका मनशाक राखच्या खातीर त्याच आमच्या सडवंदरा सम्याक जेजू क्रिस्ताक त्याच बापान ह्या संवसारी धाडलो. जेजून आपल्या कलत्यापणा वरवीं आपल्याच्या कुर्सा मोरणा वरवीं पुनर्जीवन जावन आमकां सर्वांक सोडयला, बाचाव केला. हर एका संगती धावन वायटा धावन विघ्ना धावन आमकां बाचाव केला. तर त्या देवाक आमी सदांच आर्गां दितावगी. देवस सर्गीतावन देवोन आयिल्ल्या परी येवन दावीद रायाक कुमो करता. तुज्या कुमकेन म्हाका वर्तें केलां म्हणटा दावीद राय. खंडीत जावन जेजू देवान धाडिल्लो तसोच पूत जेजू ह्या संवसारांत कलतेपणी येवन आमकां वर्तें करच्या खातीर, आमकां समेसांग बापा सरशीं पाटी हाडच्या खातीर ताणें तसोच जीव आमकां समर्पीत केला. पूण आमी त्या देवाक ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दितावगी. खंडी जावन ना मोगाच्या न मस्तपटी आमी विसरोन वेतां. देवान आमकां जायतें दिलां जाल्यारय आमी घडये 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 पुरपुरोनूच आसा. हर एका वस्तूक देवाच्या विरोधच उलोवन आसता. पळयात तुमी तुमच्या जिवनांत
कितले पटी आम्ही देवाक परपुरताव, पण ताणें केल्ल्या बरेपणाक अर्गान दिवंक आमी कितले फाटी आसाव मोगाच्यान. एक बायल मनीस तिचे एक लेखक आमी वाचले, ती म्हणटा तिची प्राय जाल्या आतां आनी ती एक सुरेस आपणाच्या घरांत आसा. आनी ती म्हणटा म्हजें घर आतां हांव एकलेंच, आनी म्हज्या घरा भितर म्हज्या रुमांत हांवें पुंजयल्ले मस्त वस्तू आसात. म्हज्या भुरग्यांपणा दावन आज पर्यंत हांवें मस्त वस्तू दवरल्यात. म्हजे फोटे, पेपर कटिंगां आनी म्हाका मेळिल्ले सक्कड बरे वस्तू, म्हाका मेळ्ळीं इनामां सक्कडी हांवें पुंजोवन दवरल्यात. कॉयन कलेक्शन हांवें केल्लें आसा, स्टॅम्प कलेक्शन हांवें केल्लें आसा. तवळ तवळ हांव हें काणून पळयतां आनी संतोश पावता. पूण हांव जाणा आनी थोडेस वर्सां म्हाका उरलीं, थोड्यास वर्सां भितर हांव मरतलीं. मेल्ल्या उपरांत म्हजीं भुरगीं आतां पुराय भायर आसात, येतलीं म्हजें घर विकून सोडतलीं. हांवें पुंजयिल्लें तें सक्कड कोसरो म्हणून भायर उडयतलें. त्या देखून हांवें म्हजें जिवन बदलिलां. कित्याक ह्या संवसाराची वस्तू कितलीय मोलादीक म्हाका जावं दी, ती पूण म्हाकाच जावन आसली. पूण म्हज्या उपरांत तो एक कोसरो म्हणल्या परी उडयतली. त्या देखून हांव जाणा देवाक हांवें म्हजें जिवन समर्पीत केलां. देवाचो चड मोग करच्या खातीर हांव आतां पेसडून आसा. आज म्हाका संवसाराची कितेंच गरज ना. म्हजीं भुरगीं कितें जातात, कितें करतात ताची म्हाका पर्वा ना. हांवें म्हाकाच देवाक समर्पण दिलां. मोगाच्यानो, हेंस जावं दी आमचें जिवीत. आमी पुंजयिल्लें, आमी दवरलेले सक्कड वस्तू एक दीस कोणे दुसऱ्यांचे जावन वयतले. आमी सर्गाक वयतना कितेंच व्हरून वयचें ना. त्या देखून ह्या संवसारांत आसले सर्व वस्तूंचो सदुपयोग करूंक, बरो उपयोग करून सर्गी देरवी पुंजोवंक आमकां देव आपयता. त्या देखून मोगाचें न्हू, देवाक सदांच अर्गां दिवया. ताणें आमकां भुरग्यांपणां दावन आज पर्यंत सांबाळलां. आमचे वयर येवची हर एका अनवरां, पिडा शिडा कितेंय जावं दी, आज आमकां सांबाळून तो मुखारसून व्हरता आसतना, ताच्या कुमकेन आमकां बोळ मेळटा आसतना, ताच्या उजव्या हातान आमकां ताणें सांबाळलां जाल्ल्या वरवीं आमी ताका अर्घां दिवंक फावो. सदांनीच आमच्या काळजांत तो अर्घां दिवचो सभाव आसूं दी. कशें दावीद रायान ह्या किर्तना मारिफात देवाक अर्घां दिलीं, तशेंच आमी सदांनीच देवाक अर्घां दिवया. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी दोन टेस्टिमनी आयकुया. वडवी तुझी गाता, तुझे नाव आयकता तुझो मोगनी आता, तुका हरसीता ये दन्या. तुका नाव वाडता ये सोम्या, वडवी तुझी गाता, तुझे नाव आयकता तुझो मोगनी आता, तुका हरसीता ये दन्या. तुका नाव वाडता ये सोम्या, वडवी तुझी गाता. सुगी संसार तुवे रसय, फुला फोळांनी नेतय. विविध रसनामधलो मनशा उंच बारलोय, तुझ्या सारख्या रूपी केलय. तुका नाव वाडता ये सोम्या, वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकडता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाडता ये सोम्या,
काय कुटुंब पावो के रे कृषी कुटुंबान माता जनन दिवन वागेले जीवन पावन के रे तुका नाव वाढता ये सोम्या बोलवी तुझी गाता तुझे नाव वाकडता तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या बोलवी तुझी गाता तुझे नाव वाकडता तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या बोलवी तुझी गाता द लॉर्ड जेनी टामुळे बैन आपली साक्ष देऊंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या लेफ्ट ब्रेस्टांत गांठ आशिल्ली आनी ती डॉक्टरान ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगिल्लें तेदना हांव मस्त भियेल्ली आनी कंगाल जाल्ली तेदळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन केल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच वडा बावडटान उसार नासिल्ली तशेंच 3-4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा बावडतान हांव दिंबियेर पडून रडोन रडोन मागो नासिल्ली आनी आतां म्हजें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालां त्या पासून धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड एकली भयण आपल्या बाबाची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या बाबाक कोविडा उपरांत काम नातिल्लें तेदळा ताका ताच्या कुटुंबाची आनी ताची लक्षिलीन ताका मान दिनातली तेदना तो कंतीन बुडल्लो तेदळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच वडा बावडतान उसार नासिल्ल्या आनी आतां 2 म्हयन्या उपरांत ताका बऱ्यांतलें बरें एक काम फावो जालां इतलें व्हडलें आजाब केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता आतां आमी किर्तन 121 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आधार सर्वेस परतावन येता म्हजो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना जो तुका रक्ता तो निदाना ना इज्रायलाचो रकणो निदाना जमेना सर्वेस पर तुजो रकणो तो तुका सवळी दिता सर्वेस पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रस्तो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो प्रेज द लॉर्ड आजे कारतावन एकली भयण आपल्या बापायची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हजो डाडा एक दीस बायक रायड करून वेता आसतना एक रूख एका सने ताच्या आंगार पडलो आनी ताका कठीण गाय जाल्ले तेदना आमी सक्कड कंतीन बुडुल्ल्या आनी ताका डॉक्टरा लागीं आपोवन व्हेले तेदळा डॉक्टरांनी ताची बेगीन सर्जरी जायचें म्हणून सांगलें तेदळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच वडा बावडतान उसार नासिल्ल्या तशेंच 3-4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा बावडतान आमी ताचे खातीर मागो नासिल्ल्या आनी आतां ताची सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्या आनी ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाला इतलें व्हडलें आजाब केल्ल्या धन्यदेवाक आमी काळजंतावन अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड वियेना म्हणले बैन आपल्या बापायची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या डाडाक 3 म्हयन्यांत हांवें पयशे कोणेगी दिवंक आशिल्ले आनी तेदना आमकां पयशे येनातल्या वेळार आमकां मस्त कश्ट जातले आनी आमी मस्त कश्टार आशिल्ल्या तेदना आमी सकडांक कंतीन बुडुल्ल्या आनी कितें करचें म्हणून आमकां कळोवनातलें तेदळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच वडा बावडतान वसार नासिल्ल्या तशेंच 3-4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा बावडतान आनी आमी मागो नासिल्ल्या आनी 3 म्हयन्या मागीर ताका दिवचे आशिल्ले पेमेंट ताका पाटी मेळ्ळ्यात इतले व्हडले आजाब केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता प्रार्थुया सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमकां ह्या संवसारांची येत आसतना समेस मस्त वस्तू दिल्या आहे आमकां जाय परतें खाण जेवण न्हेसण तशेंच रावंक घर आनी सदना तुवें आमकां दिल्या आहे
त्या खातीर खालसांतावन आमी तुजो उपकार बावडटा. सुरेस्परा देवा, ह्या संवसारांत कितेंय आसा तें तुवें सदें रचिल्लें, म्हज्या उपयोगाक तुवें म्हाका दिलाय म्हणून समजून ते बरें उपयोग करन सर्गींचें दिर्वी जोडचें भाग म्हाका तूं फावो कर. सुरेस्परा देवा, म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या घरच्यांक, हर एकल्यांक हांव तुज्या हातांत समर्पण दिता. सुरेस्परा देवा, आमची भिरमत भाव, आमचें घर तूं सांबाळून व्हर, आमकां शांती दी आनी समाधानेन जियोंक ह्या संवसारांत आमकां पवित्रत्मेच्या बळान तूं भर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां आमी चार टेस्टमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका थर्ड सेमिस्टर एग्जाम मस्त कश्ट आशिल्ली आनी हांवें ती एग्जाम बऱ्या तरान पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन केल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच वडा बावरतान उसार नासिल्ली आनी आतां हांव 8.2 CGPA मार्क्सांत पास जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जोलिटा म्हणले भयण गोवातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हजें ग्रॅज्युएशन बऱ्या तरान कंप्लीट करचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन केल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडा बावरतान उसार नासिल्ली आनी 3-4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधना वेळार वडा बावरतान हांव मागो नासिल्ली आनी आतां हांव हाय स्कोरांनी पास जाल्यां. इतलें व्हडलें आजाब केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जोलिटा म्हणले भयण गोवातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, सुमार 9 महिने जाल्यार म्हजें शिकप कंप्लीट केल्लें मागीर म्हाका काम मेळोवं नातिल्लें. हांवें शिकिल्लें काम म्हाका मेळाचें आशिल्लें आनी तें म्हाका मेळोवं नातिल्लें. हांव सगळीं देदेसपोर जाल्लीं. तेन्ना हांवें कितें करचें म्हणून म्हाका कळोवं नातिल्लें. तेदळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन केलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडा बावरतान उसार नासिल्लीं. तशेंच 3-4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधना वेळार वडा बावरतान हांव मागो नासिल्लीं आनी आतां हांवें शिकिल्लें काम म्हाका फावो जालां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें बऱ्या मार्क्सांनी म्हज्या एग्जामांत पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन केल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडा बावरतान उसार नासिल्लें. आतां हांव बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू.